हॅलो गायस, आयज क्विट अपडेट तुमकां दिवपाक आयला. सकाळ सकाळी आतां उठला आनी आतां भायर सरला हांव घरा कडल्यान आनी स्टेट येवन तुमकां सांगता कितें कितें चल्लां तें क्विटाक आनी दाखयता सुद्दां. आयज स्पेशली हांव भायर सरला स्पेशली तुमकां आयज दाखोवपा खातीर. आयज परवानिया म्हणून एरिया आहा थंय वयता हांव आनी दाखयता तुमकां कशें कितें आसा तें क्विट. ओके, स्टेट येवन गायस. ही पळय, ही आयची डेट 3 मार्च आनी टायम पळय कितलो जाला तो 9:58. ओके, आनी पळय हे मुखार तुमकां दाखयता आतां सद्याक क्विट कितें चल्लां तें. चेक करा गायस, हांव आतां परवानिया पावला आनी हांगाचो ट्राफीक पळय, लोक पळय आपल्याचीच कामां. तरी आयज ट्राफीक कमी आसा. कित्याक ट्राफीक कमी आसा? रमजान चालू आसा न्हू, सकाळचे चडशे कोण भायर सरना. आतां तुमी ह्योच रातचे येयल्ले न्हू जाल्यार घेम ट्राफीक मेळटा हांगा. रातचे बी येत जाल्यार 7 उपरांत येत न्हू, तुमकां घेम ट्राफीक मेळटलें हांगा. हे पळय, ही परवानी एरिया पळय, लोक आपल्याचें काम चालूच आसा हांगा. पॅनीक जावपाची गरज ना, कोणीच हांगा पॅनीक जावपाची गरज. तर गायस पळयला तुमी सद्या सिच्युएशन कितें आहा तें. हे पळय, हें सिच्युएशन सद्या क्विटाक आसा. तुमी ते इंडिया न्यूजाचेर कितें कितें पळयता न्हू, ते पळोवन तुमी टेन्शन घेयनाका. म्हाज्यान जाता तितलें हांव तुमकां सिच्युएशन सांगतलो. बाबा हांगासर कितें चल्लां आनी कितें ना तें. चड जालें जाल्यारूय सांगतलो आनी कांय जावना जाल्यारूय सांगतलो प्लीज. पूण तुमी ते कमेंट करता न्हू, ते बरें मातशें कमेंट दिया, कित्याक म्हाकाय मोटिवेट जाता हांवूय तुमकां अपडेट दिवपा खातीर. नाल्यार तुमी ते कसले कसले नाका नाका ते कमेंट येत न्हू, म्हाकाय बरें दिसना. कितें फायदो काय म्हणटा इतलें करूनय दाखोवनय तुमकां. समज अशें कमेंट येता जाल्यार कांय फायदो ना न्हू दाखोवन. हांव हे दाखयता कोणाक, आमच्या गोंयकारां खातीर. कित्याक गोंयकार थंय गोंयान आसा, तेंची फॅमिली हांगा आसा, बायल भुरगीं मागीर आवय बापूय कोण कोण हांगा आसा, तेंचें टेन्शन आसता तेंकां. म्हणून हांव जाता तितलें म्हाज्या सायडीन जाता तितलें हांव दाखोवपाक शकता. तरी तुमचे ते कमेंट थोडे थोडे आसा. सगळे मारता कमेंट, सगळ्यांचे चडशे बरे येता कमेंट, पूण थोडे वायट येता कमेंट. ते पूण कितें जाता, अरे बाबा कितें फायदो काय म्हणटा इतलें हांकां दाखोवनय. समज तांकां कळना, हांवूय कांय करपाक शकना न्हू. लोकांची मेंटेलिटी ती. येस, हे पळय, हे तेच आयची अपडेट दिवपा खातीर तुमकां हें करतालो, दाखोवपाकूच. आनी तुमी आतां पयला आसतलें ह्या विडियोन. तर टेन्शन घेयना कोण पॅनीक जावपाची गरज ना कोणीच. ओके ओके. जय गोवा, जय कुवेट म्हटल्यार जाता. ओके, चलो, थँक्यू.